Subodh Bind earns around $3 a day. His job at the local spice market pays enough to keep him above India's poverty line of 55 cents daily. I earn enough to deal with small problems. I can even borrow a little money from people. If someone in my family gets sick, then I'm in trouble. I'll have to sell the few items I have to survive. Subodh and his family have lived here their whole lives. They own items the Indian government says confirms that they're not poor. In fact, according to consulting firm McKinsey's new measure, Subodh's access to basic services like education for his children means he's above what it describes as the empowerment line. Nearly 300 families live in this illegal slum. New as well as conventional measures of poverty identify some of them as empowered and others as poor. But on the ground, it's hard to see the difference. Nirmala Devi is Subodh's neighbor. Their homes and lives are practically the same, but the government says Nirmala and her family live below the poverty line. This gives her access to cheap food and gas. I've lived here my whole life and my children were born here. Maybe I will die here too. The government has given me a card that says I'm poor, but it has done nothing to make my life better. Ironically, it's hard to prove that you're poor in India. These women want to apply for ration cards, government documentation that will give them access to subsidized food. National programs may feed millions of people, but observers say a strong economy can provide benefits for many more. We would expect in future that 90% of the improvement in living standards will come either from income growth through jobs or from more effective delivery of services rather than spending more money on subsidies alone. But for Nirmala, staying alive is a full-time job, justified by the government card that she holds. And for her neighbor, Subodh, staying above the poverty line is just as big a challenge. A delicate difference that hundreds of millions of Indians struggle with every day. Nidhi Dutt, Al Jazeera, New Delhi.
पवित क्रिस्ताचे कुरयेन न्यार आमकां आमच्या देवाक आमच्या दुस्मानांतले बापाचे नावीन राजच्या संतांचे आमेन. सतमानतान देवाक सर पदवेदार बापाक स्वर्गान पितमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी समावलो आंकार मरेतान जल्मलो पांच पिलादा काल ताणें खोस सोंसले ताका खुसा जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सर पदवेदार देवा पातशा उजव्याक बसला थंय तांची जिव्यान मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठाण पातकांचे भक्षणे कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां हाड. नमान मरे कृपेन मरलेले सर्वेस्पद तुजें आसा अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवान मरे देवाची माये आम पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मरलेले सर्वेस्पद तुजें आसा अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवान मरे देवाची माये आम पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मरलेले सर्वेस्पद तुजें आसा अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवान मरे देवाची माये आम पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां आमेन. आयज आमी नियाळुया दुखीचे गूट. सुरवातीचीं उतरां. प्रितीच्यानो आयज कोरोनाचे पिडेक लागून जायतो लोक गरीबसाण अनुभवता. लोकांचे बारीक धंदे बंद जाल्यात. भरपूर पावस पडून लोकांची शेतां पिड्यार जाल्यात. जायतो लोक आमच्या इंडियेच्या वाठारांनी जो लोक गरीब आशिल्लो तो अदीक गरीब जाला. अशें म्हणटात जरूय ही परिस्थिती अशी चल्ली जाल्यार गरीबसाणेक लागून जायतो लोक आपलो जीव पासून दितलो. ह्या तेर्सान सायबिणीची मजत मागुया. तिणें ह्या कश्टवलेल्या मनीसकुलाची काकूट करूंक आनी बेगीनूच हे पिडेंतली आमकां सोडूंक. ह्या तेर्साची मांडावळ करतात SSVP जमो. हो जमो गरीब भावां भयणांचो जायती सेवा करतात. मागुया SSVP वांगड्या पासत तांणी अदीक मोगान आनी उमेदीन गरीब भावां भयणांची सेवा करूंक. पयलो गूट. सुमी जेजू क्रिस्त जेचमेनाच्या मोळ्यान मागणें करतना रगत उमेलो आमच्या पातकां पासून. देवाचें उतर. मागीर ताणें सगल्या लागीं उलोवन म्हणलें कोणाक म्हजो पाटलाव कशी आसा जायत ताणें आपणाचेच कुशेची वाट सोडची. दर दिसा आपलो कुरीस उखलचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. मागणें. मोगाळ माये हे निश्ठूर पिडेंत ह्या महामारीच्या काळांत लेगून आमचो बावार थीर गोट सांबाळूंक आनी आमचे सगळे कुरीस उबारूंक जेजू लागीं आमकां बळ आनी शक्ती मागून घे. ह्या खोंडान आमच्या गांवांत पॉझिटीव केसीस आसात तांचे पासून मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं
तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वेस्पद जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. घेवन मरे देवाचे माये आम पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वेस्पद जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. घेवन मरे देवाचे माये आम पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वेस्पद जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. घेवन मरे देवाचे माये आम पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वेस्पद जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. घेवन मरे देवाचे माये आम पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वेस्पद जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. घेवन मरे देवाचे माये आम पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वेस्पद जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. घेवन मरे देवाचे माये आम पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वेस्पद जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. घेवन मरे देवाचे माये आम पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वेस्पद जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. घेवन मरे देवाचे माये आम पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वेस्पद जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. घेवन मरे देवाचे माये आम पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वेस्पद जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. घेवन मरे देवाचे माये आम पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. हे म्हजे जेजू बोगस आमची पातकां निवार आमकां इमगाणाच्या प्रजांतली पुर्गोतरीन कश्टलेल्या आत्म्यांक स्वर्गार व्हर अदीक करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो गूट पिलाताच्या राजंगणांत सोमी जेजू क्रिस्ताक एका खांब्याक बांदलो आनी सबार जर्मन मानलें. मोगाल माये दुखीच्या वळवळ्यांक लागून जायत्यांची काळजां कडसाणीन भरल्यांत. थोड्यांची संवसारी वडावण्यांक सांपडोन दारूण जाल्लीं आसात. जेजू तुज्या पुता लागीं मागून सगल्यांक फावो तें समाधान मेळून घे आनी तुज्या काळजां सारकें गोड मोवाळ काळीज आमकांय फावो कर. आमचे इंडियेचे तशेंच गोंयचे सरकारा पासत मागुया. तांणी ह्या गरीब भावा भयणांक फावो त्यो सवलत्यो दिवंक. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवंक. तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पद जेठाय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पद जेठाय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूज जेजू.
भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच जटाय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदव आणि सदय तुझा पोच जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच जटाय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदव आणि सदय तुझा पोच जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच जटाय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदव आणि सदय तुझा पोच जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच जटाय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदव आणि सदय तुझा पोच जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच जटाय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदव आणि सदय तुझा पोच जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच जटाय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदव आणि सदय तुझा पोच जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच जटाय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदव आणि सदय तुझा पोच जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोच जटाय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदव आणि सदय तुझा पोच जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे जेजूस भोगस आमकां आनी वार आमकां कोणातल्या उशांतली लवकर खास आत्म्याची अधिक करून चड गरज असलेल्यांक. तिसरो कूट सुमी जेजूच्या मस्तकार कांड्याचो मुकुट घालो. सर्वेस्परा तूंच म्हजी दिवती म्हज्या काळोखान म्हजो देव म्हजो उजवाड. मोगाळ माये तुजें ल्हानवीक आनी शिस्तीचें जिवीत आमकां एक नमुनो. तुजेच भाशेन आमी नेणारां गरिबां पातक्यां समाजान भायर आयलोल्या वो सांडलोल्या सवें उजवाडाच्यो ड्युट्यो जावंक जेजू लागीं आमकां कृपा मागून घे. कोरोना पिडेंत सांपडलेल्यांचो इलाज करतात ते दोतोर नर्सी आनी हेर भलायकी अधिकाऱ्यां पासत मागुया. आमच्या अप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गात जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तायणेन पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मेलेले सर्वेस पोच जटाय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मेलेले सर्वेस पोच जटाय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मेलेले सर्वेस पोच जटाय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मेलेले सर्वेस पोच जटाय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मेलेले सर्वेस पोच जटाय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू.
भाग्यवंती मरिये देवाची माये आमी पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्व जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आमी पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्व जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आमी पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्व जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आमी पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्व जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आमी पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्व जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आमी पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. हे म्हज्या जेजू ओ म्हणजे जेजूस भगत आमकां निवार आमकां एमपणांतल्या उज्यांतली पुरगोतरेंतल्या कश्टलेल्या आत्म्यांक सरगारवर अदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. चवथो गोट. आपल्या खांदार बारादीक खुरीस घेवन स्वामी जेजू ख्रिस्त कालवार दोंगरार चडलो. मनशाचीं पावलां सर्वेस्पर राखता आनी मोगान ताचेच वाटे वेल्यो सगल्यो आडकोळी काडून उडयता. मोगाळ माये आमच्या तरणाट्यांक तुज्या हातांत घालता. वायट रस्त्यार चलून आपलो जीव देंवचाराचे आदीन कोत्तेल्यांच्या मनार उजवाड घालून बऱ्या जिविताच्या रस्त्यार आपलीं पावलां मारून फुडाराक उजवाडाचे फोलेर तीं जावंक तांकां कृपा मागून घे. फादर स्टॅन स्वामी आनी दुसरे जे बणकोणींत आसात तांकां बेगीनूच सुटका मेळूंक मागुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्व जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्व जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्व जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्व जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्व जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्व जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्व जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमान मरे कृपेन भरले सर्व स्फोट जटाय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदोय तुझा पूज येसू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरले सर्व स्फोट जटाय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदोय तुझा पूज येसू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरले सर्व स्फोट जटाय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदोय तुझा पूज येसू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सर्वदा आमेन ओ म्हजे जेजूस भगत आमकां निवार आमकां आमकां उशांतली लोकर खास परगतलेल्या आत्म्यांची उदीक करून चड गरज आसलोल्यांक पांचवो गूण तुमी जेजू क्रिस्ताक जोडलो कुर्सार दोगां स्वरां मदें सगळे सभे माजार आनी आंकार मेरेचे दिश्टी मुखार सगळीं तुमी कश्ट कोत्तात आनी उशाच्या बाराकाल आसा ती म्हजेशी याद आनी हांव तुमकां समाधान करतलों तुमी संवसाराचो उजवाड दोंगराच्या माथ्यार बांदलोलें शार लिपोवन उरोना मोगाळ माये हे 20 पिडेंतलीं आमकां वाटांक दोतोर नर्सी पुलीस आदी बारी वावुरतात आपल्या बऱ्या वावरा वरवीं दुसऱ्यांचो जीव राखूंक ती प्रयत्न करतात असल्या मनशांची देख घेवन हो संवसार मोगाचे बुन्यादीर बांदलोलें शार करूंक आमकां करपा मागून घे ओगीच रावन आमच्यो खासगी गरजो देवाक उबारुया आमच्या अप्पा सर्गीच्या शेणां पवीत जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो इगराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां तायणीन पडूंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मलेले सर्वेस पोच येताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आमी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मलेले सर्वेस पोच येताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आमी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मलेले सर्वेस पोच येताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आमी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मलेले सर्वेस पोच येताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आमी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मलेले सर्वेस पोच येताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आमी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मलेले सर्वेस पोच येताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आमी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मलेले सर्वेस पोच येताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आमी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मलेले सर्वेस पोच येताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आमी पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मिलेले सर्व स्पोर्ट्स येताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मिलेले सर्व स्पोर्ट्स येताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आमी पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. हे म्हजे जेजू बोगोस म्हजे जेजूस बोगस आमकां निवार आमकां कोणाच्या उज्यांतले लोकल खास पुर्वतोरींतल्या आत्म्याची उदीक करून कोणाक नोमान राणी काकुतीचे माये तुझे आमचे जिवीत अमृत आणि बरो असो. आमी पदेशी वेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या कोणान आसतना सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दयाळ शरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तूं कळमळे आणि मंगळ तुलो बांकवार माये ह्या पदेसा उपरांत तुजो पूज जेजू आमकां दाखय. भोव पयस जायचे राणी आमचे पासत माग क्रिस्ताचे पासावणी आमकां फाव जावच्याक. बाप साहेबाचें तें सांग पासत आमच्या ओपा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बगस आनी आमकां तायणेन पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मेलेले सर्वे स्पोर्ट्स येताय आसा उसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आमी पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. बापाक पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आदी आणि आतां सदा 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 काल काल आमेन. आमेन. बापा मोगाला आयच्या नियाळा वरवीं गोवळीक वर्साच्या ब्रिदाचेर नदर मारून मारयेचे विनवणेन आमी आमच्या जिविताची नवसरणी करून ह्या संवसारांत जेजूचे नीज गोवाय जावंक कृपा मागून घेतल्या. बरेंपण शिंपडावंक आमकां तुजें दूत कर म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन.
च्या बापा ओंदो तुका सासांगी पोडो नोमान कोता तुझो मुखोर कोर आर्का दिता तुझो सोदाय कोर तोया रासा तुझो मुखोर कोर आर्का दिता तुझो सोदाय कोर तोया रासा. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे आसूं. तुमची सवय आसूं. मोगळ बाबल क्रिस्तांव जावन आसा बोरभाशेचो मनीस आपल्या जिवितान कोश्ट दूख सोता तेन्ना ताका बोरमासो आसा केन्ना तरी ह्या कोश्टांक ताचें फळ मेळटलो आनी हाका लागून आमी ह्या संवसारांत जियेतना जागृतायेन आमचें जिवीत सारपाक जाय. तर आयज केरी भाशेन आमी मागुया जेन्ना रोजिता ही आमची भयण आयज सोंपल्यार 1 म्हयनो भरता देवान तेच्या आत्म्याची काकूत करूंक हे भाशेन अकस्मात मरण तिचेर आयलें पूण आमी जाणां देवाची येवजण आमकां जण एकल्याक देवाची येवजणे प्रमाणे देवूच हें मरण आमचेर धाडटा. तर हे भयणीचें मरण आमी बुकून ताच्या गोडच्यांनी ताच्या दोगांय चेडवांनी क्रिस्ती मनान सोसूंक आनी गोडच्यांनी आनी हे भाशेन आमी बी आमच्या मरणाक मुखार बाब निडो आयतीं आसपाक जागृत आसपाक आनी फावो ती तयारी करपाक ह्या संवसारांत आमकां देवाची कृपा मागुया. आमी जायते फावटी ह्या संवसारांत जियेतना फावो ते परी आमची तयारी आमी करूंक विसरल्या. जागृतायेन आमी जिवीत हें आनी बोरभाशेन हें जिवीत सारचें बोलदेक बेसरमाय आमी केल्या बूक करून आमच्या आत्म्याची बेसरमाय. एका दिसाक तरी म्हाका मरपाक जाय म्हज्या आत्म्याची हे भाशेन चवकशी करून म्हजो आत्मो साफ करपाची तयारी हांव करूंक ना. कोण एक बरें कुमसार करपाक वो बरें जिवीत जिवपाक हांव फाटीं सरलां आनीक जायतो वेळ आसा. हे भाशेन जायते फावटी हांवें म्हाकाच म्हणलां आनी पातकांत हांव जियेलां. देवा लागीं बक्षणें मागुया. आनी देवा लागीं बक्षणें मागून सगळीं म्हणुया. हांव पातकी सर्वपिता देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट हातांतून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या प्रसाद बागेन सुद्दां आंकवा मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वपिता देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासूच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor. Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor. Somia kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor. एमीस हांव रोजिता आमचे भयणी पासत भेटयता. देवान तिच्या आत्म्याची काकूत करूंक तिचे पासत मागुया. तेच भाशेन आयज जे आपलो वाडदीस मनयतात तांचे पासत मागुया. आमचे भाव जॉन आनी मायकल जे आपलो वाडदीस मनयतात पूण ते संवसारांत नात. देवान तांची आत्म्याची काकूत करून तांचे पासत मागुया. आनीक दुसरी जे आपलो लग्नाचो दीस समोर तांचेर देवान आशिर्वाद घालचो. बो करून पिडेंत आसा ती आमची भाव भयणां देवान ताका बरी करूंक की पिडेंतली
आमच्या गांवांत पॉझिटिव्ह केसीस आसात तांकां बेगीनूच बरी करपाक जाणट्यांक उदीक करून हे मिसाल तांचे पासत मागुया. प्रार्थुया. दयाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं रोजिता तुजे दुवेक आपणा सदां आशिल्ले पातकांचे बोगसुणें दी. तुका सुपूर्णायेन ओळखून आनी रूप रूप बघून सासणाक ती बागी जावं म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपडांची येता आनी राजभर चलयता सासणीच्या सासणा. भाग्यवन पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, आदी तुमी क्रिस्तांव विरेत आसल्यात. इस्रायलाच्या नागरीपणांतली तुमकां भायरलोली बासावणेचे कोरांक तुमी पोरकी आसल्यात. बरवासो आनी देव नासतना ह्या संवसारांत तुमी जियेलेत. ह्या सगलो चुगडाच दवरता. पूण आदी पयस आसलेल्यांक तुमकां आतां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान ताचे रोगोत वरवीं लागीं हाडल्यांत. खरेंच तो आमची शांती, कित्याक दोगांयची ताणें एक पर्जा केल्या. ताणें दोशीच कोत्तेलो वनोत ताणें मोडली आनी समोतीच्या कायदे निमाणी उपजोली देवज. आपलेच कुडीन नाटक केलो हे पुरी ताणें आपणे सवे दोगांयचो एक नवो मनीस रचून हाडलो आनी शांती स्थापली. आनी खुसा उदेशी ताची दोगांयची एकूच कूड करून तांकां देवाशेन परतून हाडल्या. आपणा सवे ताचे मोडे आसलेल्या देवासाचो ताणें नाश केलो. असो तो आयलो आनी शांती ताणें परगट केली. शांती तुमकां पयस आसतल्यांक आनी शांती लागीं आसलेल्यांक, कित्याक ताचे उदेशी तुमकां आनी आमकां एक आत्म्या सवे बापा सोशी वचूंक मेळटा. म्हणटच तुमी आतां परदेशी आनी पोरकी न्हय. भक्ताच्या सांगात तुमी नागरीक आनी देवाच्या कुटुंबांतली. तुमी दोमदुताच्या आनी प्रवादाच्या बुन्यादारी बांदलेले घर आनी तोच जेजू क्रिस्त ह्या घराचो कोणच्या संदीचो फातोर. तोच हे घर सांबाळटा आनी सर्वेस्पराचें मंदीर कशें वाडयता. ताचे सवे आत्मे उदेशी तुमी देवाचें घर कशें बांदून येता. देवाचें उतर हे आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पर आपल्या पोजेक शांतीची खबर सांगता. जबाब सर्वेस्पर आपले पोचेक शांतीची खबर सांगता. सर्वेस्पर सांगता ते चीत दिवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक ताची सोडून लागली पावला आनी ताची महिमा आमचे देवस्थान वस्तली. जबाब सर्वेस्पर आपले पोचेक शांतीची खबर सांगता. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटता. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेत घेता. विस्वाशीपण भुयमेंतली उपजवतेले आनी स्वर्गांतान आमचे देव नितीच उजवाड. जबाब सर्वेस्पर आपले पोचेक शांतीची खबर सांगता. सर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफोल पिकाल. नीत चलूंक येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालूंक येतली शांती. जबाब सर्वेस्पर आपले पोचेक शांतीची खबर सांगता. उद्गार Sorvesporak soy, soy sorvesporak. Sorvesporak soy soy. सर्वेस्पराक जोय जोय. मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबी रावंक तुमी पुर्ती जावचे खातीर सगलो वगत मागणे करून जागृत रावात, तयार रावात. सर्वेस्पराक जोय.
Sorbes sporak, soy, soy sorbes sporak. Sorbes sporak, soy, soy. सोर्बेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. तुमच्या पेंगटाक बांदात आनी तुमच्या हातांनी पेटलेल्यो दिवल्यो घेयात. आपलो दोनी लग्नोत्सवांतान परत येवन दारार मारना फुडें ताका दार उगडचे खातीर ताची वाट पळोवन रावता तसल्या मनशा परी तुमी जायात. दोनी येता तेन्ना ताका जागे मेळटी ते चाकर बागी. खरेंच तुमकां सांगता, तो आपल्या पेंगटांक बांदतलो, ताका जेवणाक बसयतलो आनी आपूण तांचे मदें भोंवून तांची सेवा करतलो. आनी दुसऱ्या व तिसऱ्या परार येयत आनी ते ताका तशेंच मेळटीत जाल्यार ते चाकर बागी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्त. मोगळ बाबूंडू, एका गांवांत जेन्ना हांव म्हजें ब्रादर कसो आशिल्लो आनी गोवलीक अनुभव घेवंक ते फिरगोशीन गेलो तेन्ना एक बापूय सानो ताजो एकलोच पूत तो बोटीर आसलो. हो पूत आनीक ताका खबर आयली की ताजो पूत सांडला, ही इज लॉस्ट. आनीक ही खबर आयकून तो डिस्टर्ब जालो, दिसपोटी मिसाक येवपी. आनीक जेन्ना रावता तो केन्ना तरी म्हजो पूत येतलो. 1 म्हयनो जालो, 6 म्हयने जालो, 1 वर्स जालो, 2 वर्सां जालीं, 3, 4. आयज पासून मुगळ बाबू न्हू हो बापूय आपल्या पुताक रावता. केन्ना तरी म्हजो पूत येतलो. लोक ताका म्हणटात, आरे तुजो पूत मेला आसतलो. कितलीं वर्सां जालीं? पूण तो म्हणटा, ना, म्हाका बोरमासो आसा की म्हजो पूत आजून पासून जिवो आसा आनी एका दिसाक आजून पासून येतलो. दिसपोटी हांव ताचे पासून मागतां. हांवें धीर सोडूंक ना, हांवें बोरवासो सोडूंक ना. हे भाशेन मुगळ बाबू न्हू दिसपोटी तो मिसाक येवन हे भाशेन आपल्या पुता पासून मागता. मोगळशानो, जे भाशेन हांवें सांगलां, आमचें जिवीत जावन आसा बोरभाशेचें जिवीत, क्रिस्ती जिवीत जावन आसा बोरभाशेचें जिवीत. आमी कितले त्रास काडूं, कितले आमकां संकोश्ट येवं, पूण आमकां बोरवासो आसा. एका दिसाक जेरूल आमकां देव दारां उगडटलो. जेरूल आमकां देव आमची काकूत आमची मागणी आयकतलो. आनी होच बोरवासो आमकां जोड एकल्याक जिवो दवरता ह्या संवसारांत. जर तर आमकां बोरवासो ना जाल्यार पळयात कितें आमकां जावपाचें. कितलीं जाणां आमी म्हणपाची ह्या संवसारांत रावन कसलो फायदो आसा, कित्याक देर इज नो होप. आनी अशें कोत्ता जायतीं आमची भाव भयणां जी कोण सुइसायड करतात, आत्महत्या करतात, तांचें कितें, तांचें सांगोंक म्हणल्यार देर इज नो होप इन दीस वर्ल्ड. ह्या संवसारांत जिवन फायदो ना. सगलें सोंपाडलें, एवरीथींग इज गॉन, सो बेटर टू एंड माय लायफ. पूण जेजू मुगोल बाबू न्हू हे भाशेन आपूण मरून जेन्ना शिसांच्याय जिवितांत तशें घडलें. हे शीस ताणें जेजूचेर विस्वास दवरलो, पूण जेन्ना जेजू सोंपलो तेन्ना देर इज नो होप. जेजू मेलो, चलया आमी घरा परतून या. आनी हाका लागून कांय जाण कितें गेले, कांय जाण गेले घरा परतून वेताले. पूण जेन्ना जेजू तांकां भेटलो तेन्ना मुगळ बाबू न्हू ताणें जेन्ना पवित्र आत्मा तांचेर आयलो तेन्ना जेजू खरेंच जिवो आसा. जेजू मेला आनी परतून आमकां दिश्टी पडला. हें जावन आसा सत. जेजू बूत न्हय, बट ही इज रियली रिजन. आनी हाचेर मुगळ बाबू न्हू ताणें सोत मानलें आनी आख्या संवसाराक ताणें ही खबर, बरी खबर परगटली. जेजू मरून जिवन जाला तो आनी केन्नाच मरचो ना, तो जिवो आसा, सासणाक जिवो आसा. आनी होच जावन आसा आमचो बोरमासो. आनी हाजेर नासतना ही जेजू वोंपार सांगता जागृत चाकुराची, वो अलर्ट सर्वंट. आमी जाणो ह्या संवसारांत आमकां सगल्यांक मरपाक जाय. कोणूच आमी ह्या संवसारांत रावूंक घेवंक ना. तूं ग्रेस, तूं गरीब, तूं काळो, तूं गोरो, एका दिसाक तुका मरण येतलेंच.
देखून कितें गरजेचें आसता न्हू आमी दिसपट्टी ही जागृताय आमचें जिवन आसपाक. कित्याक आमी ही जागृतायेन जरी तर आमी रावना बेसबायन आमी जियेता जाल्यार आमकां मुखार बाब न्हू संवसार उडून वतलो. संवसार जावन आसा 4 दीस संवसारान रावपाचें, पूण आमचें घर जावन आसा न्हू स्वर्गार सासतीक, थंय आमी सदांच देवा बरोबर रावतले. तर हाका लागून जर तर हे आमच्या मतीन आसा जाल्यार जे भाशेन आयज जेजू म्हणटा ह्या साकराची आपल्या पेंटाक बांदून जेन्ना तूं ताची वाट पळयतलो आपल्या सेवकाची, तसल्या सेवकाक तो म्हणटा दोनी ताका शाबासकी दितलो आनी आपूण ताच्या बरोबर भोवून ताका हे भाशेन ताची सेवा करतलो. तर असली मनशां आमी जावं आसतना ह्या संवसारांत जियेतना जाते फावटी आमी पळयता आमी संवसारांत ग्रेस्कायक लागून आस, वाटेक लागून आस, केस्तांवां, आनी मागीर बारीक जितल्यार जेन्ना मरण आयलें, जेन्ना तो दुयेंत पडलो हॉस्पिटलांत आसा, तूं चिंता हॉस्पिटलांत तो दुयेंत आसून आमी कसलो फायदो? वो आतां दुयेंत आसा, ही म्हजी इतली हांवें केस्तांवांक इतली हांवें केसीस घातल्यो, आतां कसलो फायदो म्हाका? ह्यो केसीस कित्याकूच उपकारूनात, ह्यो पयशे कित्याकूच जे हांवें मोडले कित्याकूच उपकारूनात म्हज्या दुयेंसाक वा म्हजे पिडेक. तशें ही जागृताय आमकां मेळून घेवया. कितें गरजेचें आमी दिसपट्टी जागृत आसून आनीक देवाचे कृपेन देवाच्या संबंदान आनी पेल्याच्या मोगान आमी जियोंक. आमी जाणा रेजिता आमच्या भुनीचेर कसलें मरण आयलें तें. अकस्मात बरी भोंवताली घरांतूच आसतना अशें तिका तिचें मरण आयलें आनी आमचेर कसलें मरण येत आमच्यान सांगूंक जायना. तर सदांच एक एक दीस आसा म्हणटा, एक एक दीस आसा आमचे तोयऱ्याचो दीस, मरणाचे तोयऱ्याचो दीस. तर अशें जागृतायेन आनीक बोरभाशेन आमी आमचें जिवीत जिवया. सदांच देवाचे कृपेन आसूं आमकां देवाची कृपा मागुया. तशेंच आमचे भयणीक रोजिताक आनी दुसरी जी मरून गेल्यांत जावं जॉन, मायकल आनी जोकीम आनी दुसरी आमची गोरची मरून गेल्यांत ताका सासणाचें सूख फावो करूंक मिसान तांचे पासत आमी मागुया. Spora manun ge amchi dana, manun ge amchi dana. Kudani atmo, tuka dita bapa. Kudani atmo, tuka dita bapa. Sorve spora manun ge amchi dana. Manun ge amchi dana. Tuż amcia odmian razwócoluj papa. Tuż amcia odmian razwócoluj papa. Solve spora manun ge amchi dana. Manun ge amchi dana. म्हज्या बामदे आमचें बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सामोण मागात. ह्या तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्वर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुका प्रार्थना करतली पवित्र सभेची देणी कोनवाड्यार मारून घे आनी जाका तुवें तुजे पुर्जेचो वर्तो सुर्गेचें सूख तशेंच आमच्या चाकुनीक रोजिताक तिचे पासत ही मागणी आमी कालतेपणी करता. विनाशी जिविताचे सूर बांदपासाठी ताका सोडोय आनी तुज्या राज्यांत सास्तीक सूख आनी मोहिमात तिका भोगूंक दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराक तायबाता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वाचुया. वय वशी आमी करूंक फावो.
सर्वेस्पराक पवित्र बापा सर्व पवित्रा आनी सासूच्या देवा सर्व काडी आनी सर्वताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनपासून फावो ओ कायदो निश्चित आमच्या फायद्याचो तुज्या हुकुमा आनी जल्मतांव तुजे कुशे प्रमाणे आमचें जिवीत चलता शेकी जे धुळेंतली आमकां काडल्यात ते धूळ मातयेक परतून वेतां तेन्ना तुज्या हुकुमा पातकांच्या गुलामपणांतली आमी सुट्टाव आनी तुज्या पुताच्या मरणान सोडवली आमकां तुज्या पुनर्जीवनपणाचे मोहिमेक पावोवच्याक तुज्या उतरान तूं जिवंत करताय देखून डिडुतान भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उचारता पवित्र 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 दोलबराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान उंचरगी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय उंचरगी तुका सोय सोय बापा करोस तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून जी इंदणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश मरोन सुसूंक बेच्या आदी तेणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पर्यंत जेवणाचो सणे काल्स कितले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी तें पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नवे आनी सासणीक करडाचें रगत पातकांचे बोक्षणे मेळ्याक ते आमचे बाबा तुमचे पासत आनी सोमेस मनशे पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात आमी दुसरो जबाब दिवन बाबाचो गुड परगोटुया सुम्या जेजू आमी उंडो खाताव आनी हें कालचितले पियेता तितले फावटी तुवें आनी सोर आमी तुजें मरण परगोट्टा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडून रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मा वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराकी बी तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर फ्रांसीस आमचे बागन बापा फिलीप तरी आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर ताका प्रिती मोगान वाडय सर्वेस्परा तुजे चाकोरणी रोजिता तिची काकूत कर तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपूण वेल्यार आयज एक म्हयनो भरता जशी पवित्र बरोबर जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बरवास्त दर मेल्ल्यान ते आमच्या बाबा अंबनीची काकूत कर हे भाशेन आयज आमी गुणास करता जॉन मायकल तशेंच जोकीम ताकाय बी सासणेचें सूख फावो कर आनी दुसऱ्यांकूय बी तांकां तुजे इश्टाकोती मेळना समेस्तांक तुजे पयसुडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता अशें अंकवा मर देवाचे माये सांगाती तिचे पती बागेन तुजे बागेन दुर्भितान सर्व कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी उमेमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पवित्र बापा सर्व बंधन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासनांक आमेन सदांच बरे भाशेन आमी जिवंक कोश्ट आडकोड्यांक फोड आसा आनी जे भाशेन जेजू मरून जिवन जालो हेंच जिवीत आमकां सगल्यांक रावता तर हेच बरे भाशेन दिसान दीस आमी जिवंक जागृत आसूंक देवाची कृपा आमकां आमच्या बापा म्हणटना मागुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड सर्वेस्पराचो वायटांतली आमकां निवाड दया करून जिवितांत सबसके आमकां दी सुखीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडारा जेजू क्रिस्ताचे आमी बोर भाशेन तेगता तर आमकां
जुदा काकलुतीन सोर पातकान स्टोई आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक रासोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमिया जोरकेसा तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळाचे दिसकाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तुका शांती दी आनी तूंच तुका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजपूत चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाची शेली संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाची शेली संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी सुमिया जिसा तशी कुडून रगत हांव शेंग वेता ती म्हजेर जोडटी आनी कास्ताणे ना जावंक पूण तशी काकुतीर म्हजी आत्मा तशेंच कुरीक बोला केन्या कोत दिवं हो जन आसा जीव जेजू जो आमकां म्हणटा पुनर्शिवपणान जिवीत हांवूच जो मेला पूण म्हजेर बाबार्थान धरून मेला ताका सासनाक जिवीत आसतलें तशें जेवणाक तुमी सगलीं हांगा सकल्यान ती सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली मोच्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सोगता परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हजे ओतम्यात शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक कोदीच म्हाका निर्मू नाका आमेन कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें दयाल देवा सगळे रोचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणें दोयेन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोनी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती गोठाय दी सोडपूस कोत्तल्या वयचांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्या पासत आमी मागता हे मागणें आमी करता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन विरावया प्रार्थुया बो बापा कोण बळा नवी गोठायेची आनी सासणीक जिविताच्या पासणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय ह्या देण्या पासून तुका दिन पासून रोजिता आमचे भयणीक सोर पातकांतली नितळ करून तुज्या गोपान सासणीक सुख भोगूंक घे म्हूण आमी विस्वासान मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे जे कोण वयर आसात तांणी सोकलां दिवचें क्रिस्त प्रसाद जेवंक आनी येताना मातशें सोशल डिस्टन्स तुमी सांबाळचें सर्वेस तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सुबदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतेन सदांच बोरभाशान आनी जागृत रायन जिवीत सारूंक तुमकां धाडटा देवाची वडणूक कर Gesù calzat mocia ascentu con scevo grato
bago'y asya, darka mo dyan. Kalis mo tukot rekta, Ye Jisu, kalsan mo dyan. Ashin tukang shibuk rata, bago'y asya, darka mo dyan. At mamasok tuktan ito, Ye Jisu, at nyat mo dyan. Jiwak mo dyan, buktan natin. Ye Jisu, jiwak mo dyan. Kalis mo dyan, tukot rekta, Ye Jisu, kalsat mo dyan. Ashin tukang shibuk rata, bago'y asya, darka mo dyan. Kalis mo dyan, tukot rekta, Ye Jisu, kalsat mo dyan. Ashin tukang shibuk rata, bago'y asya, darka mo dyan. Civita tu, civita ciao, civita tu, तुझे जीवित मागालाबो, tu civit maglabo, Uswaraja, uswaratu, uswaraja, uswaratu, tu sos uswar magadaku, tu swar magdaku, Surya jasa ngatyatu, surya jasa ngatyatu, Baba sushi magapavu, magapavu, Jivita cha jivita tu, civita ciao, civita tu, तुझे जीवित मागालाबो, tu civit maglabo, Uswaraja, uswaratu, uswaraja, uswaratu, tu sos uswar magadaku, tu swar magdaku, Surya jasa ngatyatu, surya jasa ngatyatu, Baba sushi magapavu, maka